नमस्कार आयच्या हेडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर आसात शिवोलेचे आमदार, गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी विनोद पालेकार. नमस्कार. जाणी ड्रग्साच्या विशयाचेर डायरेक्ट प्रधानमंत्र्याक पत्र बरोवन बॉम्ब घाला. कित्याक इतली उद्विग्न जाले की प्रधानमंत्र्याक पत्र बरोवचेशें दिसलें? आनीक अशें कितें आसा त्या पत्रां भितर की सरकार सुद्दां काचाबूल जालां अशें दिसता? आज जर पळोवंक गेले जाल्यार जो ज्वलंत विशय आसा म्हणटा तो अमली पदार्थाचो. आनी हांव ज्या मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व करतां तो मतदारसंघ बहुतांशी किनारपट्टी भागांत व्यापलेलो आसा. आनी तो किनारपट्टीच्या परिसरांत आयल्या कारणान थंय पर्यटकांचो जास्ती कल आसता, पर्यटक चड येतात त्या भागांत. आतां जर हांव त्या मतदारसंघाचो आमदार जाता आनी आज एक भयावह आनी विदारक अशी परिस्थिती आजच्या पिढी समोर आसा. सगळ्या पालकांक आपल्या भुरग्यांचें भवितव्य अंधारमय दिसता, कारण जें अमली पदार्थाचें लोण पसरलां तें सबंद गोंया भितर पसरलेलें आसा. तें केवळ म्हज्या मतदारसंघा पुरतेंच उरुना, तर तें सबंद गोंया भितर पसरलेलें आसा. आनी प्रत्येक पालकाक आपल्या पाल्या बद्दल, आपल्या मुला बद्दल, आपल्या भुरग्यां बद्दल एक भंयसो दिसता की भुरगो रातचो 8 नंतर खंय वता. आनी अशें हें पिक्चर पळयल्या नंतर हांव त्या मतदारसंघाचो आमदार, म्हाजी ती एक पर्सनल जबाबदारी ठरता. त्या लोकांनी म्हाका निवडून हाडला आनी त्या म्हज्या स्वाभिमानी मतदारांचे, शिवोलकारांचे, हांवें जर अशे ज्वलंत प्रस्न सुटावे केले ना जाल्यार हांव त्या मतदारसंघाचो आमदार म्हणून घेवंक शकना. हो एक प्रस्न आसा. आनी दुसरो प्रस्न म्हणजे जे मतदार म्हज्या मतदारसंघातले आसा ते म्हज्या घरचे घरांतले अशें म्हाका दिसता. आनी जर आमी म्हज्या प्रत्येक जाण आपआपल्या घरा भितर जो जो मेंबर आसता ताची प्रत्येकाक काळजी आसता. हांव सबंद मतदारसंघ म्हजो घरांतलो असो समजता. आनी एक म्हाका आपुलकी आसा ह्या लोकां बद्दल, तांकांय म्हजी आपुलकी आसा म्हणून ह्या मतदारसंघान हांव पयलेच फावटी निवडून जैत मेळून आयलो. आनी ज्या संस्कारांतल्यान हांव घडलां, आज आध्यात्मीक संस्कार आसात म्हजेर, म्हज्या गुरुजनांचे संस्कार आसात. ब्रह्मेशानंद स्वामी जी म्हजे अध्यात्मांतले गुरू आसात. संप्रदाय जो आसा, दत्त संप्रदाय, पद्मनाभ संप्रदाय, त्या संप्रदायान आमकां अशी शिकवण दिली वता की अशे जे वायट आनी भयावह परिस्थिती जर आमच्या पिढीक सतायता आनी ते समाज जर समाजाचो घात जाता जाल्यार आज आमी त्या समाजाचे कोण तरी एक घटक आशिल्ल्या कारणान त्या समाजाचे प्रतिनिधित्व करता आसतना जे विदारक चित्र दिसता आजच्या घडीक तें चित्र आज कोणे तरी पालटूंक जाय. प्रश्न येता जो की प्रधानमंत्र्याक चीट कित्याक? न्ही, तेच कारण राज्य सरकार आसा, पोलीस आसात, सगळे आसात. प्रधानमंत्र्याक चीट हे बी सामके सिक्रसी भितर सील्ड एनवलॉप म्हणटर कितें अशें ना, तें करचेंच पडलें. हांवें मुख्यमंत्र्यांक पत्रां दिवन दिवन हांव वाजेलो. कमीत कमी 4 ते 5 वेळा हांवें प्रत्येक आठवड्याक हांव पत्रां येता. प्रत्येक आठवड्याक खंय खंय कितें कितें चालू आसा तें मुख्यमंत्र्यांक हांव कळयतां. सगळ्या ऑफिसरांक, कन्सर्न जे पोलीस ऑफिसर्स आसा तांकां सगळ्यांक हांव हीं पत्रां दिवन, प्रत्यक्ष थंय भेटी दिवन हांवें सांगलें. लास्ट विकाक सुद्दां, फाटल्या विकाक हांव SP म्हऱ्यान गेलो. ताका एक हांवें सगळे ज्या ज्या जाग्याचेर हें घडटा त्या सगळ्या क्लबांची नांवां दिलीं, कोण कोण तें करता तें सगळें सांगलें. त्या SP'न, जे उत्कृश्ट प्रसून म्हणून SP आसा नॉर्थाचे, ताणें म्हज्या समोर त्या पोलीस इन्स्पेक्टराक फोन केलो. आनी तें जें हें चालू आसा अमली पदार्थाचें
तें तूं धाप जाल्या नंतर थंय कांय चलोवंक दिवं नाका असो ताणें म्हाज्या समोर प्रत्यक्षान फोन करून सांगलें पुलीस इन्स्पेक्टराक. पूण अशें दिसून आयलें की तो पुलीस इन्स्पेक्टर अधिक्षकाचें आयकना. आतां जर तो अधिक्षकाचें आयकना जाल्यार ताणें कोणाचें आयकप? एक तर मुख्यमंत्र्याचें आयकप आनी ना जाल्यार आय जी पीचें आयकप. डी जी पी तर ना, डी जी पी हे जाले हयात नात आनी तो पोस्ट वेकंट आसा. आय जी पी पळयता तर आतां आय जी पी कांय असलें करचो ना. आतां बोट वता मुख्यमंत्र्याचेर, म्हणजे मुख्यमंत्री ह्या पुलीस इन्स्पेक्टराक मदत करता काय कितें, असो एक प्रश्न येता. तुमी कितें म्हणटात की तुमी चीफ मिनिस्टराक कितलीशींच लॅटर बरोवन थकले हय म्हणून तुमी प्रधानमंत्र्याक चीट बरयल्या? हय. तुमच्या एकाय लॅटराक तुमकां उत्तरय मेळ्ळें ना आनी कारवाई जाली ना? ना, कांयच जावना. एक महत्वाची गजाल म्हळ्यार तुमी म्हणटात की तुमी फक्त ड्रग्साचो वेव्हार चलता इतलेंच न्ही, तर तो खंय चलता, केन्ना चलता, कोण चलयतात ही सगळी माहिती इन रायटींग दिल्या? इन रायटींग दिली. हांव प्रत्यक्ष रातचीच खबर सांगता तुमकां. हांव त्या स्पॉटाचेर गेलो, थंय जवळ जवळ हांव वरभर रावलो. हांवें डिवायसपीक फोन केलो आनी सांगलें की थंय इकरा जाल्ली सादारण, हांगासर अशी अशी पार्टी चलता आनी तूं मातसो त्या लोकल इन्स्पेक्टर आहा ताका सांग. तुमी म्हणटात की काल राती, हय काल राती तुमच्या मतदारसंघात रेव पार्टी चालू आशिल्ली? चालू आशिल्ली. आनी सादारण इकरांक हांवें फोन केलो. 10 पर्यंत तांकां परमिशन आसता डेप्युटी कलेक्टराचें. 10 पर्यंत परमिशन आसता, एक 10 पर्यंत तुमी चलयता बरें आसा. 10च्या नंतर इकरा जाली तरी मोठ मोठ्यान आवाज हांवें इकरांक डिवायसपीक फोन. त्या पार्टी भितर ड्रग्स चलताले? हय ड्रग्स चलताले. तुमी तुमचे चॅनलचे प्रतिनिधी धाडा, हांव व्हरून दाखयतां तांकां. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सबंद गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदता, खंय कितें घडटा तें पळया. एक जर त्या पिढी बद्दल आमकां, आमची जी पिढी आसा तेंच्या बद्दल जर आमकां आपुलकी नाती जर बरबाद जाता ती दोळ्या फुड्यान दिसता आमकां, जाल्यार कोणी तरी ह्या अन्याया विरुद्ध. तुमी डिवायसपीक फोन केलो? फोन केलो डिवायसपीन. हांवें ताका सांगलें की हें बंद जातलें तो नाल्यार हांव आय जी पीक फोन करता. डिवायसपी म्हणू लागलो, नाका, आपूण इन्स्पेक्टराक सांगता. इन्स्पेक्टराक ताणें फोन केलो आसतलो, कित्याक एक 5 मिनटांनी आवाज कमी जालो. इतक्यान थंय मोटरसायकलींतल्यान 2 पुलीस आयले. ते पुलीस येवन तांकां सांगलें की आवाज कमी करा म्हणून. आतां ते पुलीस येवन फुडें गेले, हांव तसोच तेज्या फाटाफाट गेलो त्या दोगांय पुलिसा फाटल्यान पळोवपाक. तांकां खबर ना हांव तांचो पाठलाग करतां. हांव फाटाफाट गेलो तो दुसऱ्या एका क्लबान गेलो, थंय आवाज कमी करूंक लायलो. म्हणजे ह्या पुलिसांचे आनी त्या पुलीस स्टेशनान जितके पुलीस ऑफिसर्स आहा, इन्स्पेक्टर म्हणा, पुलीस सब इन्स्पेक्टर जितके आसा, ते खरें म्हणजे ह्या ड्रग्सवाल्या बरोबर तांचे साटेलोटे आसात. ह्या ड्रग्सवाल्यांच्या गाडयांनी ते भोंवतात, तांच्यो पार्ट्यो झोडटात. आनी अशा तरेचे जेन्ना दिसून येता त्या वेळार न्याय कोणा कडेन मागप? आतां एकच आशा दिसता की आमी बाबा, आमचे प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी जी, अशें दिसता की ते कित तरी ताजेर न्याय. तुमी आज जेन्ना प्रधानमंत्र्याक पत्र बरयलां तातूंत कितें कितें बरयलां? त्या पत्रान हांवें खंय खंय कितें चलता तें सगळें सांगलां. खंयचे पुलीस ऑफिसर्स इनवॉल्ड आसा तेवूय बी सांगलां. हांव तें सब पत्र डिस्क्लोज करूं सोदिना, पण कालच म्हाका. तुमी म्हणटात नांवां दिल्यात? नांवां दिल्या हांवें. आनी हांवें तें काल आय जी पीकय दिल्लें आसा पत्र. आय जी पीन म्हाका एक ऑफिशियल पत्र धाडलें. म्हणजे अशें दिसता की प्रधानमंत्र्यांच्या ऑफिसांतल्यान कितें तरी जालां म्हूण आय जी पीन म्हाका स्पेशल पत्र धाडून त्या पत्रान सिक्रेट पत्र धाडलें. आनी ताणें तें जें हांवें प्रधानमंत्र्याक पत्र केलां तें आपल्याक हँड ओवर कर म्हणलें. हांवें तें काल व्हरून तांकां दिलें आनी खंय खंय काल कितें चलता तेंवूय बी सांगलें तांकां. आनी मागीर तें म्हणलें लागलें आपूण हाजेर कारवाई करता. ताणें एक कितें तरी मार्ग सांगला आनी ते आतां हाजे फुडें तो मार्ग अवलंबपाचे आसात.
ते एक विजिलन्स हांव ते डिस्क्लोज करूं सोदिना, तुमी तांकां विचारूं शकता. पण तुम्ही म्हणतात की तुमच्या पत्राचो इफेक्ट झाला. इफेक्ट झाला आणि परत एकदा हांव ते हे जे व्यापार करता वो ड्रग्सचो व्यापार, जे व्यापारी आसात, ड्रग्स डिलर आसात, आणि अशें हांव म्हणूंक सोदता की जे जे इनवॉल्ड आसा ह्या ड्रग्सा भितर, ते कोणूय आसूं, मागीर तांच्या घरांतलो भुरगो जेन्ना ह्या ड्रग्साच्या आहारी वतलो तेन्ना तांकां दुख्ख कितें तें कळटलें. म्हाका एक गजाल सांगता, तुमी जेन्ना ह्या सप्तकाक न्ही, ह्या सप्तकाक तुमी चिटच बरयली, सो बोवाळ जालो. हय. ताचे पयलीं जेन्ना 10 दीस पयलीं तुमी पत्रकार परिशद घेतली, ताच्या दुसऱ्या दिसाक भारतीय जनता पक्षान पत्रकार परिशद घेवन तुमचेर टिका केल्ली. आनी एक प्रश्न आशिल्लो की तुमी सत्तेंत आसतना, तुमी मंत्री आसतना तुमकां हें दिसनाशिल्लें काय? सत्तेर आसता तेन्ना ह्यो गजाली दिसनात, सत्ते भायर जातकीर ह्यो गजाली दिसतात, हें कितें? सत्तेर आसतनाय हांवें केलां हें. हांव सातत्यान ह्या गोश्टीचो पाठ पुरावो करतालो. तत्कालीन मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, ते हाजे बद्दल एकदम संवेदनशील आशिल्ले. हांव उलयलो की उलयलो, तांणी एक्शन घेतलीच. ज्या ज्या वेळार हांव तांकां सांगतालो की अशे तरेचें हें चलता, नाजाल्यार तुमी म्हजे तुमचें सुद्दां हें आसतलें प्रुडंटाचें काडून पळया, हांवें सातत्यान मंत्री आसतना सुद्दां हांवें हाजेर प्रहार केला. हांवें सांगलां खंय खंय चलता कितें तें, आनी एक काळ असो आशिल्लो हांवें बंद केलां सगळें, कांयच करूं दिवं ना थंय. आनी अशा वेळार जर अशी विदारक परिस्थिती आसता जाल्यार ते प्रत्येकाचें कर्तव्य ठरता. सगळ्यांनी म्हणटात तुमी हाका आळाबंद घालो, मागीर परत केन्ना सुरू जालें? न्ही न्ही, तत्कालीन मुख्यमंत्री जे आशिल्ले ते एकदम हाजेर एक्शन घेताले पर्रीकर. तशी परिस्थिती आतां ना. आतां अशें दिसता की मुख्यमंत्री कांय करपाक सोदना. मुख्यमंत्र्यांक इतक्या वेळा हांवें पत्र बरयलें, चॅनलांच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव अपील करतां की हांव तुमकां म्हायती दिता, किंवा तुमकां जाय जाल्यार हांव थंय रावतां. सगळ्यांची जबाबदारी आता, ही सगळ्यांचीच जबाबदारी आसा. कोणाक जाय फाल्यां आमची पिढी बरबाद जाल्ली, जाय कोणाक? दुसरो जो मुद्दो काल आयलो तो म्हळ्यार साऊंड बॅनाचो, आनी सनबना सारकी व्हडली ज्यो पार्टी आहा ज्यो तुमच्या मतदारसंघा भितर आता, तुमी एक भुमिका घेतल्या. तुमकां संगीताचें खूब ज्ञान आसा, आनी तुमी काल ते ट्रान्स म्युझिका विशीं उलयतना म्हळें की दीस इज अ म्युझीक ऑफ डिमन म्हणून, अशें सुद्दां तुमी हें केलें. कितें दिसता आनी तुमचे मतदारसंघा जेन्ना हे ईडीएम इतली व्हडली जातात तेन्ना कितें करतले? खंयचेय महोत्सव येवं, पूण ते महोत्सव जर लोकांच्या हिताचे आसत जाल्यार ताका स्विकृती दिवप हे प्रत्येक नागरिकाचे कर्तव्य आसता. आतां हे जे ईडीएम जातात म्युझीक फेस्टिवल, ते म्युझीक फेस्टिवल आनी ट्रान्स म्युझीक, ते ट्रान्स म्युझीक हांव म्हणटा की हे दैत्यांचे म्युझीक आसा. सांगपी दैत्यांचेच म्युझीक म्हणटा तांकां? हय, हांव एक संदर्भ दिता हांव तुमकां की पयलीं समुद्र मंथनाच्या वेळार, हांवें प्रेसानय सांगलां तें, समुद्र मंथनाच्या वेळार देवांची आनी दैत्यांचें युद्ध जाता. हय. आनी त्या युद्धान दैत्यांची सरशी जायत वता, म्हणजे ते जिखत वता. बरोबर. आनी देवांक मार्ग सापडना की आतां देव हरूंक लागता, आतां अमृत वता काय कितें, अशी परिस्थिती जेन्ना येता त्या वेळार एक संगीताचो एक स्पर्धा लागता. हय. आनी ह्या संगिता भितर एक उपनिशदां आसात, 10 उपनिशदां आसा आमच्या धर्मग्रंथांनी. त्या 10 उपनिशदां भितर एक कंठोपनिशद म्हणून एक उपनिशद आसा, आनी तातूंत भितर ह्या संगिताचो एक साचो सांगलेलो आसा. आनी तो सांगता आसतना देवानी कितें केलें की त्या कंठोपनिशदाचो आधार घेतलो, सामवेदांचो आधार घेतलो. सामवेद म्हणटा तो ह्या गायनाचो एक वेद आसा. आनी त्या सामवेदाच्या आनी ह्या कंठोपनिषदाच्या अनुशंगान देवानी ओंकाराच्या ध्वनीन जें आज हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीत आसा तें सुरू केलें ताणें. तें सुरू करना फुडें देवांची हार जाली आनी हांची दैत्यांची हार जाली,
आणि देव जिखून जिखपाच्या परिस्थितीक लागले, जिखले देव आणि ते अमृत त्यांच्या हवाली आले. पण परिस्थिती म्युझिकाची जेव्हा येतात, हांव हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीताचं एक गायक, हांवें अभिषेकी बुवांकडे गुरु शिष्य परंपरेन शिकला, त्यामुळे म्युझिकाचेर म्हाका अधिकार असा उलोवपाक. दैत्यांचेच म्युझिक म्हणतात, हय दैत्यांचे. हांव निदान म्हाका तरी तशें दिसता की हांव ते आयकूं शकना म्युझिक. पण परत तेच प्रश्न विचारतात, तुम्ही मंत्री असेल त्यांना अलाव करता, तुम्ही मंत्री ना त्यांना तुम्ही ना? हांवें अलाव करूकच ना. इवन ज्या वेळार EDM झाले आमचे, थंय क्लासिकल म्युझिक हाडला नाल्यार तुम्ही पळया, त्या हातून एक स्टेजीर क्लासिकल म्युझिक आशिल्ले, ताजे नंतर तशी व्हडली हे जावं ना. तुम्ही म्हणतात की तुम्ही हाडले त्यांना सुद्धा तुम्ही खंय तरी एक शास्त्रीय संगीताक एक जागा मेळटली, हय हाजी हे घेतिल्ली. आम्ही सदांच ती जाणीव दवरिल्ली की संगीताचो प्रसार करता आसतना तातूंत भितर शास्त्रीय संगीताचे जे संगीत ईश्वराची अनुभूती दिता, ते संगीत आजच्या घडीक आसप हे अत्यंत गरजेचे असा असे म्हाका दिसता. ह्या होम मिनिस्ट्रीच्या प्रश्नांचे उलयतना ते मागीर सनबर्ना सारखे हे आसूं किंवा ड्रग्साचो विषय आसूं, तुम्ही मदींच एक फंड घाले की जायन जाल्यार मायकलाक होम मिनिस्टर करचो म्हणून, हे आनी मदीं खंयच्यान आयले? नाही म्हाका दिसताले असे की तो किनार सिरियस काय फकाण करताले. ना ना, शी हांव सिरियस ह्या राज्याची फकाणां करपा सारखेलो मनीस ना. म्हणजे फंड मारिल्ल्या भशेन ना ना ना. आणि ज्या संस्कारातल्यान हांव आयला तर आम्ही असले करून केन्ना बसू ना. अशी कित्याक म्हणतात तुम्ही? आमच्या फाटल्यान एक परंपरा असा असे म्हटले, म्हणजे म्हाका दिसता तो किनारपट्टी भागातलो आमदार असा आणि ताका चडशी माहिती असा ह्या किनारपट्टी भागाची, खंय खंय किती जाता किती ना ते, आणि तो हाजेर एक ॲक्शन घेऊ शकता असे म्हाका दिसले, एक प्रामाणीक असे मत आशिल्ले माझे. म्हणून हांवें ते त्या वेळार व्यक्त केले. ताका कितपत कोणी न्याय दिवप, एखादं तरी म्हटलं राजकारण नाशिल्ले अजिबात ना, कोणाक तरी खुबळावपाचो यत्न नाशिल्लो. हांव मुळात राजकारणी न्हीच, म्हाका राजकारण कळना. एका अशे जे म्हाजेर हाताचा वरदहस्त असा माझ्या मेल्ल्या गेल्ल्यांचे सगळ्यांचे, त्या आशीर्वादाचेर हांव निवडून आयला, नाल्यार राजकारणी हांव मुळात न्ही. एक हें आतां की खूब फावटी मायकलाचो जेन्ना प्रश्न येता, हय, खूब जाण म्हणटात की तुमच्या फाटल्या विजया भितर सुद्दां मायकलान तुमकां आदार केल्लो. आणि एक गजाल म्हणतात की हे जे नातें आसा इट गोज बियॉन्ड पॉलिटिक्स म्हणून. न्ही विजयान हातभार ताणें म्हाका एक हॅल्प केलो, ताजे कांय लोक संबंदीत शिवोली मतदारसंघानूय आसात, तांचे नातेवाईकय आसा, ताणें तसो म्हाका मदत केल्याच, हाजे बद्दल दुबाव ना. आनी हांव असो आसा की जो कितें कोण म्हजी मदत करता ते हांव फुडें पर्यंत भविश्यान ताजो उगडास दवरतां. आनी त्या केवळ त्या उपकारा पोटी हांव म्हणटा अशें न्ही, म्हाका एक मनांक म्हज्या दिसतालें, म्हज्या मनांक दिसतालें हांवें उलप ना. कारण जाता ताजे उपरांत जेन्ना मायकल सुद्दां हांगा आयला, ताणें एक गजाल सातत्यान आतां धरल्या की ती म्हळ्यार मिशन बार्देज म्हणून BJP. बरोबर. आनी मिशन बार्देजाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना तुमच्या मतदारसंघाचो विशय येता. आज ज्या मायकलाचो तुम्ही म्हणटात की फाटले वेंचणुके भितर आपल्याक आधार झालो, आज तेच म्हणतात की आमकां सामको भाजपामय बार्देज करपाचो आसा. ह्या मिशन बार्देजा विशीं तुमचे विचार कितें? प्रत्येकाचे विचार वेगवेगळे असतात. तो ज्या पार्टीतल्यान येता त्या पार्टीक तो आपले उलयता, हांव म्हज्या पार्टीचे उलयतलो म्हण प्रत्येकाक आपआपल्या पार्टी विशयी दिसता. पण पयली तो मुळात 4 वेळा भारतीय जनता पक्षाचो आमदार थंय निवडून आयल्ले, आणि त्यामुळे तो एक भाजपाचो बालेकिल्ला असो आशिल्लो. हांव थंय रावलो, म्हजेर ते लोक प्रेम करतात म्हणून एक त्या प्रेमापोटी म्हज्या मतदारांनी म्हाका कौल दिलो, हांव निवडून आयलो. नाजाल्यार तसो हांव नवखो राजकारणांत, म्हाका बॅकग्रावंड ना तशें, म्हजे भाव रावताले. पण हांव तसो पळोवंक गेला हांव अचानक ते आज मिशन बार्देजाची भंय दिसता ना? अजिबात दिसना म्हाका. म्हाका म्हज्या स्वाभिमानी शिवोलकारांचो सदांच सपोर्ट आसा, थंय कोणूय रावूं, हांव तसो कोणाक भिना. एक एक प्रश्न सगळे जाण विचारतात की जेन्ना गोवा फॉरवर्ड तुम्ही जेन्ना जिखले फाटले खेपे, तुमची प्रायमरी ओपोनंट हो BJP आशिल्लो. बरोबर.
आणि बीजेपीच्या विरुद्ध मुद्दे घेऊन इश्यूज तयार करून कॅम्पेन्स चलवून तुम्ही जिंकले आणि ताजे उपरांत तुम्ही बीजेपी बरोबर गेले. म्हाका याद असा की ज्या दिसाक तुम्ही वताले हांगा राजभवन जेन्ना आमची भेट जाल्ली, तुम्ही प्रचंड अशी द्विधा मनस्थितीत आशिल्ले, आमचे उलोवपय जाल्ले त्या दीस. आज जेन्ना खूब उदक न्हंयतल्यान व्हांवन गेलां, आज जेन्ना त्या खिणा कडेन पळयतात तेन्ना ती चूक जाली कशी दिसता? ना, त्या वेळार कशें आशिल्लें की तत्कालीन मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर जे आमच्याच सांगण्या वयल्यान थंय आयले, आमचे लिडर बाब विजय सरदेसाय आनी म्हज्या विजयान एक प्रमुख असो हातभार लायिल्लो आसा. आनी विजयाचे एफर्ट्स म्हणा किंवां ताणें ताजे कडेन पयलीं उलोवन दवरिल्लें आनी एक आमकां एक आदर आशिल्लो मनोहर पर्रीकरान बद्दल, म्हाका स्वताक तांचे बद्दल एक लिडर म्हणून ते एक आदर आशिल्लो आनी हांव सुरवातेक पासून तांचे बद्दल म्हाका सदांच एक आपुलकी आसताली, ओड आसताली. हांव पयलीं पासून तांच्या घरान एक उत्सव जाता, त्या उत्सवान हांव गाणें करतालो. वर्साक एकदां तो म्हाका सातत्यान आपोवन व्हरतालो आनी आपल्या घरान एक गाणें प्रोग्राम करूंक लायतालें, एक देवीचें कितें तरी आसता म्हणून. त्या मनशा बद्दल एक आपुलकी, एक दूरदृश्टी आशिल्लो आज फुडारी तो, आनी गोंया बद्दल ताका सदांच एक आपुलकी आसताली आनी तो कितें तरी करूंक शकता, ह्या गोंयचें भवितव्य घडोवंक शकता. आनी काँग्रेसी बरोबर आमच्या लिडराचे आमचे तशे संबंद बिगडलेले पयलीं. आतां एकूच ऑल्टरनेटीव उरतालो तो म्हणजे मनोहर पर्रीकराक थंयच्यान आपोवन हाडप. आनी त्या नंतर घडामोडी जाल्यो, भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अशें एक कोडबाळ्याचे म्हणटा तशें एक सरकार आयलें थंयसर आनी सगळ्यांनी ते सरकार बरे भाशेन चलयले. त्या नंतर मागीर कितें दिसता प्रमोद सावंताक तेका दिलो ही चूक जाली? चूक जालीच ती. तेन्नाच जर आमी भायर सरिल्ले आनी एक तर ओपोजिशनान राविल्ले जाल्यार एक म्हाका दिसता फुडलो काळ बरो वता आशिल्लो. त्या नंतर ते आमी सरकारान गेले परत घडये तुमी भायर सरिल्ले दुसरे कडचे सरकार जाता आशिल्ले, ती जर तरची हें आसा. पण भविश्यान कितें आसता तें कोणें सांगूं येता अशें आसा. पण त्या वेळार ती परिस्थिती घडली तशी. एक मुख्यमंत्र्यांक त्या वेळार शब्द दिल्लो विजयान की आमी केन्ना दगो दिवचो ना, आनी त्या दृश्टीन ताणें म्हाका अभिमान आसा तसो विजय सरदेसायाचो की तो आपल्या उतराचेर तसो खंबीर रावलो म्हणून. एक एक मुद्दम विचारपाक जाय आनी हो प्रश्न सगळे लोक विचारतात की आज तुम्ही जेन्ना भूमिका घेतात, तुम्ही आज खूप कडक भूमिका घेतल्या सरकाराच्या विरुद्ध, जयेशानही घेतल्या, तुम्ही घडये ड्रग्साचे घेतल्या, जयेशान कसिनोंचेर घेतल्या, विजयान तर घेतल्याच घेतल्या. असे असून सुद्धा तुम्ही सगळे जण अजून मेरेन NDA भाग असतात. दिसता की ह्याही विषयाचं सूक्ष्ममोक्ष बेगीन लागपाक जाय म्हणून मनापासून दिसता की अशें लटकत एखादें प्रकरण दवरप हें बरोबर दिसना म्हणून ताजो सोक्षमोक्ष बेगीन लायल्लो बरो अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हणजे एक गोंया म्हणटा की NDAतल्यान आतां भायर सरप सरपाची वेळ आयल्या. हय, आतां भायर सरुकूच जाय जेन्ना आमी नात तांचे बरोबर, खंयच्या आमी तांकां तांचे बरोबर त्या पक्षाचेर प्रहार करता किंवां तांची ध्येय धोरणां आसा जी आजच्या घडीक चुकता. त्या वेळार पर्रीकर आसतना एक वेगळो मार्ग आशिल्लो, आमी त्या सरकारान आशिल्लो. पण आज ती परिस्थिती ना, आज आमी सरकारान ना जाल्यार एक विरोधी पक्ष म्हणून जें काम आमी करूं जाय तें आज करपाची गरज आसा. ताचे खातीर सगळे गजाली तोडून तें काम करपाचें. हय, तें उगड पवित्र घेवप ही खरें म्हणजे आज काळाची गरज आसा आनी आज ती घेवं जाय. आज जर गोंयचे प्रश्न इतके ज्वलंत प्रश्न आसात आनी ते जर आमी विरोधी पक्षान बसून आज जर घेना जाल्यार फाल्यां आमकां लोक उबे करचे ना अशी परिस्थिती आसा. एक मुद्दम विचारता तुमकां, कारण तुमी त्या एकूण घटनेचे साक्षीदार आशिल्ले, ते म्हळ्यार शिवसेने बरोबरची संजय राऊतां बरोबरची ती एक धमाल प्रेस कॉन्फरन्स.
जाका लागून एक सामके कपातले वादळ बी म्हणटा पळय, पेल्यांतले वादळ बी तयार जाले. कितें घडलें नेमकें आनी तुमकां न्ही खरेंच शिवसेनेक एकठांय येवपाचें आसा, हें कितें भानगडी? आनी तुमी आशिल्ले थंय म्हणून विचारता. न्ही, आमी आशिल्ले थंय, पूण त्या वेळार तशी परिस्थिती आयली, त्या वेळार तें प्रकरण घडलें आनी आमी थंयसर आमकां निमंत्रण आशिल्लें. एक ऑपोजिशनचो एक भाग आशिल्ले आमी, त्यामुळे आमकां त्या सरकारा कडल्यान एक निमंत्रण आयिल्लें की तुमी त्या फंक्शनाक येवचें. आमी थंय वीश करपाक म्हणून गेली आनी त्या नंतर हें सगळें रामायण घडलें. त्या रामायणाचे आमी एक भाग जाले. तुमी कितें म्हणून दिया ही गजाल प्री प्लॅन नाशिल्ली? ही गजाल प्री प्लॅन तशी नाशिल्लीच, आमी फक्त त्या समारंभाक गेल्ले, शुभेच्छा दिवपाक गेल्ले आनी त्या नंतर ह्यो सगळ्यो घडामोडी जाल्यो. आतां घडामोडी जाल्या नंतर ताजो संदर्भ अनेक रितीने लायलो वयता, त्या प्रमाणे तो लायलो गेलो. तुमकां दिसता शिवसेने बरोबरची युतीचो गोंयाक कितें फायदो जावपाक शकता? शिवसेनेचे तशें गोंया भितर कांय काम ना. इतकें जें आसूं जाय तितकें हांगासर काम ना. पण त्या वेळार सांगलें न्ही की तशी परिस्थिती घडली आनी तो कॉट अप इन द मोमेंट अशी परिस्थिती जाली. तशी कांय अंशी तशी परिस्थिती जालीच ती. लास्ट म्हाका सांगात, एक म्हणल्यार विजय सरदेसाय आनी प्रमोद सावंत हांचे मदली जे हें वितुश्ट आसा तें दिसान दीस चड पर्सनल जायत चल्लां अशें दिसता. कित्याक फक्त राजकीय लेवलाचेर उरलेना, इट इज बिकमींग मोर एन्ड मोर पर्सनल आनी एक बिटर. ना, म्हाका दिसना वितुश्ट बितुश्ट आसाचें. एक कांयच ना म्हणटा तुमी? ना, तशें कांय आसूं फळना म्हाका दिसता. इवन आमचेंय कांय ना तशें. कितें आसूं जाय, पर्सनल कांय आसना. एक गोंयचे जे प्रस्न आसतात ते प्रस्न सुटावे जावचे, इतकेंच. हें वितुश्ट राजकारणान कोण दवरीत ना म्हाका तशें, अशें म्हाका दिसता. आज विजय आनी एक मुख्यमंत्र्या मदलो हो जो वाद आसा तो पर्सनल जालो असो दिसना? तीन राजकारणान कोण केन्ना कोण कोणाचो शत्रू, केन्ना कोण कोणाचो मित्र, थारिल्लें आसना तें. केन्ना कितेंय घडूं शकता, केन्नाय घडूं शकता. हे जे विधिलिखीत पयलीं आसा बरयल्लें, तें फाल्यां आनीक कितें घडूं शकता. तुमी म्हणटात ह्या गजालीक अशी पर्मनंट एनिमिटी अशी धरनाकात म्हणून? ना ना, राजकारणान तें धरपूच ना. न्ही, हांव तरी धरिना आनी म्हाका दिसता विजयूय तें धरिना. तुमी म्हणटात की तुमकां जरी सरकारांतल्यान ड्रॉप केले तरी तुमकां पर्सनल कांय दिसना? ना ना, अजिबात ना. आनी म्हाजें हांव व्यक्तिशा सांगता, हांव राजकारणी न्हीच म्हणून ते मंत्री आनी तसली कितें म्हाका गेली गरजूय ना. म्हणून तातूंतल्यान दुस्मानकाय तयार करपाची गरज ना. आमी जाची केन्ना अपेक्षात करूं ना ते मेळ्ळें ते गेले, तातूंत कितें उलोवप. पूण एक लोकप्रतिनिधी म्हणून ह्या म्हज्या मतदारसंघाची, ह्या राज्याची सेवा करता. मंत्री आसतना ह्या राज्याची खूब सेवा करपाक मेळ्ळी. त्या वेळार मंत्रीपदाचो एक अधिकार आसताले, त्या दृश्टीन हांवें तें काम केलें. ताज्या की चड आनी कसलीच दुस्मानकाय ना? अजिबात ना, आनी म्हाका अपेक्षाय ना तशी. विनोद बाब, प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू.